संजय बाब, तुम्ही आता ह्या एक्सिडंट सायडार पावले, कितें सांगपाचें तुमकां? कालचे इतले दुखेस्त 2 जाण मेले ह्या रस्त्यार, कितें सांगपाचें तुका? गोंयांत डेली 1 ना 2 तरी एक्सिडंट गोवा बाउंड्रीच्या भितर जायत आसता. हेच्या पयलीं 3 वर्सां पयलीं हांगा जेन्ना रस्त्याचे PWD नॅशनल हायवेचें काम चालू आसलें तेन्ना मनोहर पर्रीकर तेन्ना गोंयचो चीफ मिनिस्टर आसलो आनी म्हाका दिसता तेन्ना दीपक पाऊसकर तेन्ना PWD मिनिस्टर आसलो. तेन्ना हे रस्त्याचे एक्सकॅव्हेशन इन लॅक्स ऑफ क्युबिक मिटर तेन्ना केल्लें. जेन्ना काम चालू आसतना तेन्ना परत एक्सकॅव्हेशन केल्या उपरांत परत तेन्ना बॅक फिलिंग जेन्ना केलें तेन्ना हांवें तांकां येवन विचारलेलें आनी PWD इंजिनियराक चीफ इंजिनियरा कडून विचारलेलें आनी जेन्ना हांगाले आमचे गोंयचे पणजेचे मिडिया जे चॅनल जे आसा न्हू तेंच्यांनी हे लोकांक सांगलेलें की हांगा हो रस्तो जो आसा न्हू परत बॅक फिलिंग केल्लेलें आसा. तर कोणाक लागून केल्लेलें आहा? आयज हे काल एक्सिडंट जाल्यार तेचे प्रमाणे आमकां हांव तुमकां सांगूं करता. हांगा जी केकऱ्याची बिल्डींग जी आसा, जो बिल्डर जो आसा तेका वाचोवपाक मनोहर पर्रीकरान तेजी बिल्डींग वाचयली आनी आमकां हे काल जे 2 जाण आमचे गोंयांत जे येयल्लेले आमचे पर्यटक जे कोण येयल्ले आनी कित्याक लागून येयल्ले कामाक गोंयच्या लागून येयल्ले न्ही तेंचे फॅमिलीक व्हडलो लॉस जालो. तेका जबाबदार कोण? गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया हेंच्यांनी हांगा रोडाचो डिझायन केल्लो की रस्तो ते कितें म्हणटा हो रस्तो स्ट्रेट आसपाक जाय आनी आसपाकूच जाय. फॉर एग्जाम्पल जेन्ना पर्वरच्यान जेन्ना फ्लायओवराचें काम चालू जालें तेन्ना राखणदाराचें देवूळ जेन्ना मोडलें तेन्ना आमकां कितें सांगलें हे देवूळ हे आडवें येता, हेका लागून देवूळ हे मोडचें पडटलें. तुमी जेन्ना देवूळ थंय मोडल्यात आनी हांगा कोणाक सांबाळ्यात, हे रोडाक कोणाक सांबाळ्यात? तुमच्या वांगडचो तुमच्या मनशांक हे BJP सरकारान आयज जे कॅबिनेट मिनिस्ट्री घेवन थंयसर बसलेले PWD मिनिस्टर तो आसतलो हे दिगंबर कामतीचो कदाचित सोयरो आसूं शकता. हो आपल्या मनशाची जागा जर गेली जाल्यार भारतीय जनता पार्टी सरकार तांकां कसो सेव्ह करपाचो हे व्हडलें उदाहरण. हेका जबाबदार म्हणटा तो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आसा. काल जे डेथ जाल्लो आसा न्ही हे भारतीय जनता पार्टीचे बॅड प्लॅनिंग. चीफ इंजिनियर जे वयर शिकलेले मनीस जे आसा हेंच्यांनी मागीर हातीन कट्टी घेवपाक जाय आनी हे इंजिनियर्स हे जे PWD मिनिस्टर जे आसा गोंयचो चीफ मिनिस्टर कितलो शिकला? हो जडीबुडया डॉक्टर, हो जो आयुर्वेदीक डॉक्टर हो इन्स्ट्रक्शन दितलो की PWDचे काय इंजिनियराक इतरूंक जाय. हे इंजिनियरान सांगपाक जाय आसलें चीफ इंजिनियर रोड्साचो आयज जो डिझायन जो करता, जो आर्किटेक्चर डिझायन जो येता रोड्साचो त्या प्रमाणे हे रस्त्याचें काम जावंक जाय आसलें. हेका जबाबदार म्हणटा तो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार. हे कॅबिनेट मिनिस्ट्रीन ते बसतात, रस्त्याचेर व्हडले पडलेले आहा हेचें लक्ष ना. आयज हो एक्सिडंट जो जाल्लो आहा हो टर्न जालो म्हणून अक्किले हो टर्न नासलो, हो स्ट्रेट रस्तो आसलो. हे फक्त हे बिल्डर जो आसा आतां हुंडाय शोरूम तुमी पयला थंयसर तो हेका हेची बिल्डींग थंयसर हेंकां हाडलेली जाय आसली आनी हेंकां बॅगां पावयलेली आसा. ह्या केकऱ्यान सरळ उलयता, कदाचित ताका आयज डिफेम करता जर तो म्हणटा न्ही जाल्यार तूं हे PWD एक्सकॅव्हेशन केल्लेलें हे बॅक फिलिंग तूं कित्याक लागून करपाक सांगलें. आनी हो सरकारान एस्टिमेट केल्लो कोट्यांनी खर्च हे केकऱ्यान तांकां गोवोरमेंटाक दिला. परत माती खणल्या उपरांत परत बॅक फिलिंग केल्लो पयसो केकऱ्यान दिला. तुका सांबाळो मरे केकऱ्या, पूण लोकांच्या 2 मनशांक आतां हजारांनी लोक मरपाचे हांगा कदाचित कित्याक रस्त्याक म्हणटा तो टर्न आसूंक फावना. PWDचो नॅशनल हायवे हे BJPचे सरकार आपले पळयात तुमी पळोवंक गेलेल्या हे जे एरियेन जे आपले जे मनीस कोणाचे आस्थापना जर येता आनी तांकां सांबाळपाक आहा तर भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आपल्या मनशांक सांबाळता. आनी हीच जमीन जर गरिबांची कोणाची जर आसली, सर्वसाधारण मदली बहुजन समाजाची मनीस जर कोणाची जमीन जर आसली, हो प्रमोद सावंत किंवा दिगंबर कामत आपल्या लोकांक सांबाळता. तो वायट धरूं नाका दिगंबर कामत, काल जो तुजो स्टेटमेंट आयकला हांवें, तुमी एक खरोखरच PWD मिनिस्ट्री तुजी घेतलेली आहा, तूं ताका लायक आसा जाल्यार आमकां गोंयच्या लोकांक सांग. हे कॅबिनेट मिनिस्ट्रीन तुमी जाय तशी एप्रुवलां घेतात आपणाक जाय तशी आनी गोंयच्या लोकांक मारले. आतां हे काल जे भुरगे येयलेले आहा ते बरे पोस्टाक खंय तरी येयलेले आहा. गोंयांत गोवा गव्हर्मेंटान किंवा नॅशनल गव्हर्मेंट ऑफ इंडियन कितें खंय तरी ऑर्गनायज केल्लो एक प्रोग्राम आसलो ताका ते येयल्ले. पूण नांव कोणाचें पिड्यार जालें रे? गव्हर्मेंट गोवाचें नांव पिड्यार जालें मरे. तुमी थंय येवन गोंयच्या लोकांनी निवडून जर दिला जाल्यार बरी डिसिजनां घेयात रे. हे डेली कोण ना कोण तरी मरतात. आमी म्हणटा आयचो दीस बरो येयल्लो आसा बरो उजवाडून सांगता तुमी साण बरी जाल्ली मागता. पूण प्रमोद सावंत हो परते पांयाचो हांव तरी सांगता हो जो पर्यंत सरकारासून फुडचीसून जो पर्यंत डिझायन जायना आनी हो PWD मिनिस्टर हो डिझायन जायना न्हू वता तो पर्यंत गोंयच्या लोकांनी विचार करपाक जाय. आमी मागता रिजायनेशन मागता, कोण हे आयकपाक तयार ना. गोंयच्या लोकांनी तरी मातसो आयज तरी घेयात मरे. हेजो व्हडलो टर्न जो हो टर्न एक्चुअली नासलो. तो रातचो जो एक्सिडंट जाल्लो आमचो ड्रायव्हर तो सारको नासलो
आनी ड्रायव्हर आपलें काम करता सोरो पिवंक नासलो मरे तो मेले मरे लोकांचे भुरगे मेले मरे तेच जर तुमचे भुरगे जर कोण पिटे जाल्ले तुमच्या फॅमिलींतलो तुमच्या मावशी चेडो मेवणो जर पिटे जाल्लो तुमी कितें करतले आसले रे आं हे लोकांक कितले लोक मेलेले तुमकां दुख्ख जायना रे हे पोलीस प्रशासन PWD मिनिस्टर जे आसात आनी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज हांव तुमकां मागता आयज तरी जागे जायात तुमच्या लोकांची जमिनी जर गेल्यो तुमच्या लोकांची तुमी सांबाळतात गोर गरिबांची जमिनी जर गेले जाल्यार घेयात रे म्हणटात तुमी हो PWD मिनिस्टर तुका हांव सांगता आज कॅबिनेट मिटिंगेन तूं बसला आसतलो हो नॅशनल हायवे फ्रॉम पत्रादेवी टू पालोले हेजेर मरे मेंटेनन्साक आयज पासून वणक्याचेर पोर्टल्साचेर कितलो खर्च केला गोंयच्या लोकांक सांग भायल्या भायर टेंडराची काडटात न्हू लोकांक जी तुमी दितात न्ही हे आमकांय खबर आसा तुमी लोकांक सांगतात कोट्यांनी खर्च जालो म्हणून एक जर 10 कोटी जर खर्च केलो रस्त्याचेर त्या रस्त्याची एस्टिमेट आसता तो 2 कोटीन 8 कोटी तुमी थंय चोरान खातात हे लोकांक गोंयच्या लोकांक कळपाक जाय हे मिनिस्ट्री कॅबिनेट मिनिस्ट्रीन बसतात आनी भायल्या लोकांक कडले पयशे घेतात आनी आमकां मातशें वांटो आमचो हाडून दियात हांव मागता असली कामां तुमी करूं नाका देवान तुमकां तरी बुद्धी दिवपाक जाय हेच्या फुडें तरी गोंय हे सेव करपाक तुमी गोंय सेव करपाक बसोंक ना गोंय हे हेंच्यांनी BJPच्या सरकारांतल्या मनशांनी आमची अक्षरशः वाट लायलेली आहा घरांतलो मनीस सकाळी फुडें केन्ना भायर सरलो तर 3 जाणां घरा पावपाक जाय हे लोकां कडेन तुमी मागात हे भारतीय जनता पार्टी सरकारान कोणूच सेफ ना हे अशें जाल्लेलें आसा की घरांतलो गोंयकार जो आसा न्हू प्रत्येक त्रासान पडलेलो आसा कोणी तरी ह्या सरकाराक प्रमोद सावंताक नाल्यार आमकां तरी येवन आमी जरी तुका सांगता आमी तुका चॅलेंज सांगूंक करता प्रमोद सावंतान ओपनली यो म्हणजे डिबेटीक गोंयच्या लोकां कडेन गोंयच्या लोकांक तूं त्यो साखळे बसून थंय सांगू नाका थंय बसून सांगू नाका हांगा गोंयांचे ओपन यो ओपन खरो जर कापास्ताद जर तूं आसा न्ही गोंयच्या लोकांचे प्रश्न न्हू ओपनली घे आनी गोंयच्या लोकांचे कितें प्रश्न आहा ते विचार भितरल्या भितर तुजें मनीस सेटींग करून हें करूं नाका मन की बात तुजे भितर करूं नाका मन की बात गोंयच्या लोकांची आसा हो प्रश्न उपस्थित केलेलो आहा प्रमोद सावंतान देव बरें करूं. आता पळय आमी कितली वर्सां जाली हांव आनी बर्डे प्रत्येक फावटी ह्या रस्त्याक लागून बॉब मारतात की बाबा हो रस्तो आहा पळय टोटली डायवर्ट केला तुमी समज म्हूण तूं वचून पळयात पयलींचो प्लॅन जो हायवे ऑथॉरिटी ऑफ इंडियान डिझायन केल्लो पळय रस्तो ताका धरून हो जालो ना आपले सगळे कितें एस्टाब्लिशमेंट सारकें दवरपाक सांबाळपाक लागून हें सगळें आतां डायवर्शन जालां आनी म्हणूनच म्हाका दिसता की हो सगळो फ्रॉम हांगा जो पळय स्टार्ट जाता तो GMC कडल्यान हो डेड ट्रॅप जाला हांगा कोणूच सेफ ना आनी हांगा हो समज न्हू अलायनमेंट चेंज करना आसा तसो करना पयलीं जसो अलायनमेंट आसलो डिझायन आसलो तसो तो करना हांगा पळय तूं अशेंच कितें काय म्हणल्यार एक्सिडेंट जातले आनी लोक अशे मरत वतले पयर आमी पळयलें ती बाबा गाडयेची परिस्थिती खरेंच सांगता तुका आमकां मरे सामके आमचे हात पांय शिरशिल्ले कळ्ळें अशें जावपाक जायनासलें हें तुमच्या हलगर्जीपणा म्हणून जाला तुमी कितें काय तुमचो स्वार्थ पळयतात तुमचे कोण सैरातायनाचो स्वार्थ पळयतात आज ते लवंडे स्टेट ते केंकरे स्टेट मागीर ते सगळे शोरूम येता पळय ते तुमकां लागून खंय तरी कॉम्प्रोमायज जाला हो रस्तो आनी म्हणून आज बळी जाल्यात अरे पळयात तुमी अरे येदो व्हडलो भिरांकूळ कितें काय म्हळ्यार एक्सिडेंट जालो जाल्यार पळयात तुमी हे लेबर घेवन काम करता हांगा अरे हांगा एक्सपर्ट जाय आशिल्लो हे कितें काय म्हणल्यार हे बॅरिकेड घालतात तुमी हांगा अशें सायडीन मारपाचें मदीं तुमकां एक हांव कितें म्हणटा जसो आतां पुलाक जसो हें घातला डिवायडर घातलो तसो थ्रू आउट डिवायडर घालपाक जाय आशिल्लो अरे तुम्ही चीफ इंजिनियर आता इतला पगार घेतात कळ्ळें तुमच्या इतले मिनिस्ट्रीक आनी तुमच्या डिपार्टमेंटाक इतले हाय स्किलीचे जे पळय लोक आसात ते करतात तरी कितें हे आमकां दूख भोगता अरे बाबा येदो व्हडलो एक्सिडेंट जाता अरे परत हांगा सगळे उबाच आशिल्ले सगळो डिपार्टमेंट हांगा येवन कितें काय म्हणल्यार ताचे विचार मंथन करपाक जाय आशिल्लो बाबा एक्सिडेंट कित्याक जालो आनी तुमी पळयलें आसतलें जितले पळय आतां बॅरिकेड लायल्या पयलीं ते खंय ना खंय डॅमेज जायत आसात खंय ना खंय हाजे वयल्यान हें दिसीत जाता की हांगा प्रत्येक फावटी हांगा एक्सिडेंट जातातच म्हणून हांव नितीन गडकरी साहेब जो पळय आसा जो PWD मिनिस्ट्री पळयता ताका हांव रिक्वेस्ट करता की बाबा रे हांगा यो तूं पळयात हें कितें केलां तें आख्खी जी पळय हायवे आहा पळय ती जी पळय डिझायन केल्ली तशी ना ताजें सगळें सर्वेक्षण तूं कर ताजें सर्वे कर परत रायट फ्रॉम पत्रादेवी टू काणकोण हे आपल्याक जाय ते करतात आपल्याक जाय तसो फायदो आसा तसो हे कितें म्हणल्यार रोड डिझायन करता आनी मागीर हें अशें जाता हें मरणाचें ट्रॅप जालां हांव रिक्वेस्ट करता की बाबा हे सगळे बॅरिकेड बी आहा पळय न्ही टेम्पररी घातल्यात ते काडात आनी कॉन्क्रिटाचे घालात आनी हे जे पळय शार्प टर्न आसा ते स्लोपाचेर इतलो फास्ट स्पीडीन समज म्हूण डिफेक्ट जालो जाल्यार पळयात तुमी खंयचो टँकर कितें काय म्हणल्यार हांगा पडटा हाजेर विचार करात मरे तुमकां ट्रॅफीक सिग्नलान ट्रॅफीक हाजें कितें सेन्स ना
हाडात मरे बरे बरे एक्सपर्ट मरे ट्रॅफिकाचे स्टडी करपी फक्त तुम्ही रस्त्याचे समज बांदले रस्ते आनी समज पूण ट्रॅफिकाचे समज स्टडी करना कशें कितें ट्रॅफिक मूव जाता ताजे तुमकां ट्रॅफिक इंजिनियरींग करना जाल्यार तुमची खंय तरी गडबडां जातात आरटीओचे गडबडां जातात सो हांव कित्याक हांव डिमांड करता सरकारा कडेन गव्हर्मेंट ऑफ गोवा कडेन की बाबा हे जे आरटीओचे डिपार्टमेंट आसा तांचे जे एक्सपर्ट आसात ट्रॅफिकाचे तांकां हांगा एम्प्लॉय कर डिप्लॉय कर की बाबा एक्झॅक्टली प्रॉब्लेम खंय आहा तो कित्याक जाता ते तुमी म्हणून हात साफ करपाक शकना की बाबा तो सोरो बी जालो म्हणून ड्रायव्हर हे जावपाकूच शकना तुमी पयलीं रस्ते सारके करात जे जे कर्व्स आसात मागीर ते आसात कल दिसॅक बी म्हणटात ते जे इंजिनियरींग बसून करात तुमी PWD डिपार्टमेंट आरटीओ डिपार्टमेंट तो काय न्ही बसून हे कितें काय म्हणल्यार हो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाय आनी समज म्हणटा हे 15 दिसां भितर तुमी बसून हांगा कितें निवाडो लायनात जाल्यार पळयात तुमी आमी PWD आनी हे आरटीओ डिपार्टमेंट हाजे शुअर मोर्चा व्हरतले हे आनी दुसरें सांगता जेन्ना पळय मनीस मरता तेन्ना तुमी कितले दितात ताका 2 लाख आनी 4 लाख दितात अरे 4 लाखच फक्त किंमत एक मनशाची हांव म्हणना मनशाची किंमत केन्नाय जावपाक शक्य ना आनी जावपाकच जायना हे समज म्हणटा एकलोच मनीस समज म्हणटा अन्नदाता आसा त्या घरांतलो आनी समज म्हणटा तो मेलो बाबडो गेलो म्हणटा जाल्यार कोण ताका बसतलो 2 आनी 4 लाखांनी तुमी किंमत करतात जाल्यार हांव डिमांड करता की जो आतां जे दोग जाण पिड्ड्यार जाता हाजे मुखार समज म्हणटा एक्सिडेंटल डेथ जातले जाल्यार तुमी जबाबदार आसतले तुमी जबाबदार येताले हांगा त्या खातीर तुमी हो आमचो जो डिमांड आसा आमचे सगळे एक्टिविस्टांचो हो तुमी 15 भितर हाजो निवाडो जर लायनात जाल्यार परत आमी हांगा येतले आनी मागीर पळयात तुमी आमी PWDचेर आनी आरटीओ डिपार्टमेंटाचेर व्हरून मोर्चा हाडून तुमकां कितें ते शिकयताले दिपेश कितें म्हणल्यार 15 दिसांनी कितें डिमांड तुजो दीस डिमांड की बाबा हो सगळो आहा पळय न्ही वॉट आय एम सेईंग पयलींचो डिझायन जो पळय आसा आनी आतांचो डिझायन ताचे स्टडी करात आनी समज म्हणटा तें जायना जाल्यार एक चीफ रिटायर्ड समज चीफ इंजिनियर आसा ताजें एक कमिशन बसयात एक्झॅक्टली कितें जालें तें प्रॉब्लेम हांगा दीस इज आवर डिमांड की बाबा तुमकां समज म्हणटा रेक्टिफिकेशन जायना जाल्यार तुमी एक कमिशन बसयात रिटायर्ड चीफ इंजिनियराचें म्हणजे PWD बाबा एक्झॅक्टली प्रॉब्लेम हांगा कितें आहा तो कित्याक हें अशेंच उरतलें आनी अशेंच तुमी पळयतात सगळे बॅरिकेडेड खंय ना खंय धपके मारिल्ले आसात आनी मदीं जो पळय हें आहा पळय डिवायडर तो नाच आनी त्या खातीर इतलो इम्पॅक्ट जालो न्ही तो डिवायडर ना म्हणून आतां पळय पुलाचेर थंय डिवायडर घातला तुमी हांगा खंय डिवायडर एकूय दिसना सो दीस इज आवर डिमांड आमच्यानी पळोवपाक जायना ती गाडी इम्पॅक्ट जाल्ली पळय न्ही ते पयल्या मरे आमकां थरथरो सुटलो बाबडो मनीस असो मरपाक शकता काय म्हणून कळ्ळें तूं एक्सिडेंटान सो हें हांव रिक्वेस्ट करता सरकारा कडेन की बाबा 15 दिसां भितर तुमी कितें काय निवाडो लावपाकच जाय गोश्टीचो हांगचो ना जाल्यार तुका समज म्हणटा जमना न्ही PWDन तूं मिनिस्टर हातान जालें न्ही तूं रिजायन जा कळ्ळें तुका हांगा एक मनीस मरप म्हणल्यार आमकां खरोखर कितें भायलो मनीस मरप म्हणल्यार आमकां एक लजेची गोश्ट आहा हांगा आनी ताजी कांय चूक नाशिल्ली तो जो आयलो पळय टँकर ताका धपको मारून ताका म्हणल्यार हांगा पावलो आनी तें कितें आसा बिकॉज ऑफ द टर्न एंड द स्पीड दोन गोश्टी आरटीओ आनी PWD डिपार्टमेंटान बसून कित्याक म्हणल्यार हो प्रॉब्लेम जो आहा तो सॉल्व करपाक जाय संजय बाब आमी काल एक स्टेटमेंट आयकलो आमचो PWD मिनिस्टर दिगंबर कामताचो तेणें म्हणलें लोकांनी ड्रायव्हिंग सामकी करपाची कमिंग फ्रॉम द PWD मिनिस्टर असलें स्टेटमेंट तुमकां कितें सांगपाचें पळय PWD मिनिस्टरान जेन्ना आतां हो हातीन घेतलेलो आसा आतां 748 तेज्या हातीन पडलेलो आसा ह्यो ज्यो गोश्टी आसा पळय ह्यो खंय तरी चुकलेल्यो आसा हे सरळ कळटा लोकांक आतां हे हेजेर एक विचारूंक सोदता हांव आमी हांगा येवन बोब मारले 2 दीस तुमी पळयता एकूय पॉलिटिशियन हांगा दिसलो ना आमकां एक आमचो आमदार दिसलो हांगासर सांताक्रूजचो हांवें वयता आसतना पळयल्लो ताका हांगासर जाल्यार मनशाचें जीवन म्हणजे हांकां एक खेळ जावन पडलेलो आसा हांकां मनशाच्या लायफाची पर्वत ना ह्या सरकाराक हें कळोन येता कित्याक हांगासर कितलेशेच एक्सिडेंट जाले कित्याक हे रॉंग अलायनमेंट केला म्हणून सो हेजेर खंय तरी चर्चा जावपाक जाय हेजेर खंय तरी विचार जावपाक जाय आनी हो विचार खंय जावपाक जाय गडकरी कडेन जावपाक जाय जेन्ना हो प्लॅन केलो गडकरी कडेन खंयचो प्लॅन केल्लो खंयच्या आदाराचेर हे पयशे सँक्शन जाल्ले कसलो रोड बांदतलो म्हणून हे कोणें करप आसता हे आमचे कडेन जावचें ना विचारपाक हेजी इन्क्वायरी आयज नॉर्थ MP आनी सावथ MP हेंचे कडेन हात जोडून मागता हांव हो जो बांबोळेचो हायवे जो प्लॅन जाल्लो पळय ताका ते पयशे सँक्शन करता आसतना गडकरीन कशें केल्ले खंयचे टिंट रोडाक केल्ले काय तर फ्लायओव्हराक केल्ले म्हाज्या अंदाजा प्रमाणे हांगासर फ्लायओव्हरच जावंक जाय आसलो आनी तो जाता आसतना कसो जावंक जाय आसलो जो शिरदोना जाला पळय ताका पिलर येता आनी ताका पाके येता भायर कित्याक फोनाक जी हें आसा पळय ती कंजेस्टेड एरिया उरोंक जायनासली कित्याक हांगासर हॉस्पिटल आसा येदें व्हडलें ते हॉस्पिटलान येणाऱ्या पेशंटाची
काळजी घेवनूच हो प्लेन जावंक जाय आसलो. आनी दुसरी गोश्ट सांगपाची म्हटल्यार जेन्ना 60च्या जाग्यार 40 मिटराचेर रस्तो करता हो नॅशनल हायवे तेन्ना असल्यो गोश्टी घडटल्योच. कित्याक लेफ्ट सायडीन जो तुमकां सर्वीस रोड मेळ्ळा तो 3 मिटराचो मेळ्ळा आनी रायट सायडीन पळयता जाल्यार सर्वीस रोडूच ना. असो जावंक शकता? हेजें उत्तर कोणाक दिवचें पडटलें? हेजें उत्तर गडकरी सराक दिवचें पडटलें. कित्याक पयशे घालणारा तो आसा, सँक्शन करणारा तो आसा. तूं दोळे धापून जाय ते घालूंक शकना. हांगा हे कितेंय करतले, लोक मरतले आनी ती जबाबदारी तूं घेवचो ना, हें जावंक शकना. आयज हांव तुवें विचारलें म्हाका हेजें काम कितें आसा काय म्हणून. आयज जे PWD मिनिस्टरान हातीन घेतला दिगंबर बाबान, ताका पयलें काम करचें पडटलें. बाबा हो जो रोड आसा पळय तो सँक्शन जाता आसतना कितले मिटराचो जाल्लो आनी तेजो प्लेन कितें आसलो हेजी इन्क्वायरी पयलीं करची पडटली. मागीर तूं स्टेटमेंट बाकीचें काड. जो नॅशनल हायवे आसा तेजेर 100 स्पीड ही आसतलीच आनी ताका टर्न आसना. तुवें पळयलां आसतलें, तुमकां रिपोर्टरांक विचारचें पडटलें आतां तांकां. तुमी परते प्रस्न विचारना तांकां. कित्याक तुमकां विचारचें पडटलें काबरालान स्टेटमेंट केल्लो पळय PWD मिनिस्टर आसतना नॅशनल हायवेक टर्न आसना म्हणून. केल्लो काय ना? सगळ्या लोकांनी आयकलां. 2 टनाची मायणां आसना. तूं उलयता आसतना सांबाळून उलोवपाक जाय. तुमी जी कर्मां केल्या कुणय मागीर बांबोळे आनी कितलेच कडेन केल्ली आसा तुमी, त्या कारणान कितले जाणांचे बळी गेल्ले आसा तेजें तुमकां पडलेलें ना. आयज हेजी इन्क्वायरी ऑपोजिशन खंय आसा काय म्हणटा हांव. ही सादी गोश्ट न्हू ही. आयज 2 जाण मेले, हेज्या पयलीं आनी कितले मेल्या. आयज हांकां जबाबदारी जर रुलींग पार्टी घेयना जाल्यार ऑपोजिशनाक घेवची पडटली. हो डिमांड तेंचे कडेन करचो पडटलो. आमी करून ते आमकां हें घालचें ना. आयज ऑपोजिशना कडेन सगळ्यां कडेन मागता हांव. गोंयची काळजी सगळ्या ऑपोजिशनाक आसपाक जाय, सगळ्या आमदारांक आसपाक जाय. आमी निवडून कित्याक दिल्ले तुमकां आमची काळजी घेवपाक. आयज हांगा रस्त्यार बळी वयता. आवयक आपलो पूत ना जाता तेन्ना तेजेर कितें भोगता पळय तेकाच खबर आसतली. तुमी थंय राजकारणाची हें घेवन बसल्या पळय तांकां तेजो कांय पर्वा पडलेली ना. आयज हे जे ऑपोजिशन आहा तेंचे कडेन मागता हो डिमांड तेणी करचो पडटलो. हेजी इन्क्वायरी तांकां करची पडटली आनी येणाऱ्या काळान हो सविस्तर सारको रिपेर जावचो पडटलो. एका बॅरिकेड सारके येवचे पडटले कित्याक मदीं बॅरिकेडूच ना ताका. असल्या बॅरिकेडान ते 3 क्रॉस करून ट्रक सकयल गेलो आनी सकयल्यान जर आनी गाडयो लोक येतले जाल्यार कितले जाणांक घेवन वयतले आसले. ही फुडें घडची न्हू. हेजी काळजी आयज ऑपोजिशनान घेवची पडटली. हेजी चर्चा तेंचे कडेन जावची पडटली. आणि एक लास्टाक आता इतले क्रोड्स ऑफ रुपीज नॅशनल हायवे सेंट्रल मिनिस्टर नितीन गडकरी जेन्ना सँक्शन केले तेज्या उपरांत नितीन गडकरीन आज पासून चीफ इंजिनियर जे PWDचे आसा तांकां घेवन आज पासून खंय तरी इन्स्पेक्शन केलेलें आमकां दिसत ना. आमी डिमांड करता आयज नितीन गडकरीजी कडेन सेंट्रल मिनिस्टरा कडेन जो पयसो नॅशनल हायवेचो मोडलेलो आसा तुजे कडेन जो डिझायन जो तूं दिल्लो वीथ डिझायन न्हू थंयसर पब्लीक जे गोंयचे नागरीक जे आहात सुजाण नागरीक आहात तांकां कॉल करपाचो आनी चीफ इंजिनियर आनी PWD स्टाफ आनी तेणी नितीन गडकरीन स्वताहून हांगा इन्स्पेक्शन घेवपाक जाय. जो पयसो दिल्लो हे रस्त्याक खरोखरच गेला काय मोडला आनी खंय गेला काय म्हणून. काही गोष्टी अश्यो जाल्लेल्यो आसा की आयज कॉन्ट्रॅक्ट जे दिल्लेले आहा स्थानीक MLA स्थानीक मिनिस्टराक कडून जे पयसो येयल्लो आहा न्हू तर हो ब्रीज जो आहा न्ही तेजे ह्या मनशांनी ह्या सरकारान जे भरले गोंयान जे भरलेले आहा न्हू ते ब्रीज बांदलोच ना. डायरेक्ट तेंच्यांनी फॉर एग्जाम्पल पेड्यान केलेले आहा. ब्रिजाक पयशे सँक्शन जाले ते पयशे खंय गेले रे. हे जे गोंयान जे पयशे सँक्शन जालेले हेंच्यांनी भायल्या भायर खाल्लेले आसा. हांव नितीन गडकरी कडेन स्पेशल रिक्वेस्ट करता तूं जेन्ना गोंयान यो जितले जर समाज तेंच्यानी 10,000 कोटी जर रस्ते घातल्या ते 10,000 कोटी फेज वायज खंय खर्च केल्या हे आमकां कळपाक जाय. खंय डिवायडर आसा, खंय सर्वीस रोड आसा, खंयचे सर्वीस रोडाचे हेंच्यांनी करूंक ना. खंय तेंच्यांनी कलवट घालूंक जाय आसलो तो कलवट खंय कित्याक लावन घालूंक ना. खंय RCC पायप खंय घालूंक जाय आसले उदीक वचपाचें थंय कित्याक लावन घालूंक ना. खंय आसफाल्ट रस्तो खंय केल्लो आहा खंय करूंक ना. हे आमकां गोंयच्या लोकांक कळयलें जाता. कारण हे इंजिनियर चीफ इंजिनियर पार्शेकार जो आसा न्हू हँड इन ग्लावज BJP कडेन आसा आनी हो भितरसून आपल्या मनशांक थंय कामां दिता. जे पोर्टर्साचे पयशे जे खर्च केल्लेले आसा न्हू हे खर्च करूंक नासतना तेणी थंय टेंडरां काडलेलीं आसा आनी सगळे पयशे ह्या पार्शेकर इंजिनियर चीफ इंजिनियराकूच सांगता. तूं जर 15 दिसां भितर गोंयच्या लोकांक रिप्लाय दिवंक ना तर दिपेश नायकान सांगलें त्या प्रमाणे आमी 15 दिसां भितर तुज्या PWD ऑफिसान येवपाचें हे गॅरंटेड वीथ डॉक्युमेंट आहा. थँक्यू. देव बरें करूं. आमच्या दिगंबर स्टेटमेंट येयलो न्हू ते ड्रायव्हिंग सारकें चलोवपाचें म्हणून. एक्चुली वन ऑफ द फॅक्टर आसा हांवें एग्री. पूण हे हांगा जे एक्सिडंट जाता न्ही ते डिझायन फेलियर जाल्ले हेज्याक पयलीं कितके लोक व्हेल्ले आहाय ते घालचेच न्हय. आमकां खरें बरें दूख भोगता की बाबा
अशें एक दोन यंग भुरग्यांक अशें एक्सपायर जाता. तसो म्हाजे कडेन म्हाजी सरकाराक एक विनंती आहा की आतां तुमी टायम वेस्ट करूं नाका. एक हाय लेवल कमिटी बसया बाबा हांगा एक्सिडंट कित्याक जाता ते तुम्ही फायंड आउट करा आणि अलायनमेंट आहा तो आतां तुका चेंज करा. दुसरें म्हणजे कितें आसा की हांगा CCTV बसया. कित्याक हे लोक वरसून येता स्पिडीन येता. ही स्पीड कंट्रोल करतले जाल्यार थंय एटलीस्ट टायमिंग थंय स्पीड ब्रेकर घाला. कित्याक काल म्हाकाच काल सोमारा एक्सिडंट जालो गाडी हाडून मारली स्पिडीन. हांव देव हे म्हणून साल्वार म्हणून सरकार हें मागता की तुमी आतां ते लोकांचे अशें बळी वयता ते हें करूं नाका. ही जाता तितके बेगीन हे टेम्पररी जे कितें घातलेलें आहा ते काडून उडया आनी कॉन्क्रिटींग करा. त्या डिपेंड सांगला फूल कॉन्क्रिटींग करा कितें. आनी मेन म्हणजे CCTV बसया आनी ते ट्रॅफिक पुलिसांक हांगा कामाक लाया. कित्याक त्या सुशेगाद बसता आनी कांयच काम करिना कळ्ळें न्ही. आनी हे जे अलायनमेंट जो चेंज जाला न्हू तेजेर LV बाबान ऑलरेडी कंप्लेंट केली आहा. तेजेर आयज मेरेन कांयच इन्क्वायरी जावंक ना. तेजेर मातशें सरकारान हेजे एक इन्क्वायरी करपाची आनी लोकां कडेन रिपोर्ट पब्लीक करपाक लोकांकूय कळपाक जाय बाबा हांगा एक्सिडेंट जावन लोक कित्याक अशें मरता ते व्हडलें कांय ना तें कितें ते चॅक करून तेंच्यांनी फुडले आतां बळी वचचे न्हू. हेजे जाता तितके बेगीन तें सरकारान कारवाय करपाची इतकें हांव सरकाराक मागता. बरें देव बरें करूं. फर्स्ट टायम आयकलां हांवें.